विलेज पंचायत तालिगांव। तेरफळ घालता, तेरफळ आमी कडेकूच घालता न्हू, मसाले घालता आमी केन्ना आयकला तुमी? झेडपी मिसेस अंजली नाईक हांच्या मुखेलपणान ही सुरू आशिल्ली मसाला तयार करपाची कार्यशाळा आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगासर व्हडा संख्येन महिला वर्गान प्रतिसाद दिल्लो आसा। तेन्ना हांगा जमिल्ल्यो बायलो ह्या संदीचो पुरेपूर लाभ उठयतले हातून मात्तूय दुबाव ना। मॅडम, आयचो प्रोग्राम तुम्ही बरो आयोजीत केला। हो प्रोग्राम तुमचो फक्त तालिगांव पंचायती खातीर काय सगळ्या वाठारांत? ना, आमच्या सगळ्या वाठारांत आसा हो प्रोग्राम। आमकां जे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय न्ही, हांव जिल्हा मेंबर आसा आनी महिला शक्ती अभियानाचे वायस प्रेसिडेंट आसा। त्या कारणान आमकां महिला शक्ती अभियानांतल्यान आमकां फंड येता, ते फंडांतल्यान आमकां हो प्रोग्राम करपाक मेळटा। खुबशे प्रोग्राम मेळटा आमकां करपाक। हांवें आतां मसाला मेकिंग प्रोग्राम घेतलो आसा। हो आतां मसाला वर्कशॉप केला तो तुम्ही आज आणि फाल्यां 2 दीस आसा? हय, 2 दीस दवरला। 14 तारखेक आनी 15 तारखेक 2 दीस आसतलो। आनी फाल्यांचो टायमींग 3 ते 5 सांजचे 3 ते 5। मॅडम, ह्या प्रोग्रामाक तुमकां कोणा कोणाचो हातभार लागला? आज आमी तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या मॅडमीचे MLAचो हातभार आमकां लागलो आसा, जेनिफर मोन्सेरात। तशेंच विलेज पंचायतीचो हातभार लागलेलो आसा आनी आमची गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानातर्फे हो आज प्रोग्राम आज घडोवन आयिल्लो आसा। आमकां मॅडम खूब फावटी हेल्प करता। खंयचेय प्रोग्राम हाडा, तुमी करा म्हूण ती आमकां फुडें सरयता। तुमचें नाव? सुनैना सुनील पेडणेकर। आनी खंयची तुमी? परवरी। आनी हो स्पेशल मसाला वर्कशॉपाक येयल्या? हय हय। कोणे आपयली तुमकां? अंजली मॅडम। झेडपी। तुमचें नांव कितें? महिला शक्ती अभियान न्ही सगळे कडेन आसा, हांगा गोंयांत सगळे कडेन आसा। तेन्ना आमकां सावथ आनी नॉर्थ दोगांकय प्रोग्राम करपाक मेळटा। कोण निवडून येता पळय न्ही, तेंची आमची कमिटी आसता। ते कमिटीक हांव वायस प्रेसिडेंट आसा, दिक्षा कांदोळकर प्रेसिडेंट आसा, नेली रॉड्रिगीज आमची एडमिनिस्ट्रेटर आसा आनी मॅनेजिंग कमिटी आमी आसा। आनी आमची ब्लॉक वायज तिसवाडी ब्लॉक आसा, अशें आमची हें आसा। त्या प्रमाणे आमकां हे प्रोग्राम करपाक मेळटा। आयचो प्रोग्राम कसो लागलो? बरें आसा। म्हणजे तुमकां मसाल्याची माहिती गावली। तुमचें नांव कितें? आज तुम्ही खंयचे खंयचे मसाले करपाक दाखयले? म्हणजे पावभाजी, पुलाव मसाला, बिर्याणी मसाला, सांबार मसाला आणि चिकन मसाला। आनी कितल्या बायलांनी हांगा भाग घेतला आयज?
60 जाली 60 हां जवळजवळ 60-70 बायलांनी. ही जावन आसा पयल्या दिसाची कार्यावळ मसाला मेकिंग वर्कशॉप. हांगा जमिल्ल्यो आयच्यो बायलो आनी फाल्यां येणाऱ्यो नवीन बायलो ह्या संदीचो पुरेपूर लाभ घेतली अशी आमी आशा करता. सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं.